रॉयल फूड्सा कडेन तो बसा नाही पावले आम्ही मामीच आहे अच्छा शॅनन शॅनन हाय म्हट रे तो इथं आहे गारा फेस्ट फेस्ट जाले सगळी गेली थंय कितें घालते मागीर फाल्यां येतलो व्हिडिओ म्हणजे ब्लॉग ओके हाय माय फॅमिली शायद बरी हाय न्हू याचं आयज जालें मागीर सगळे फेस्त आसून बी येयली मागीर आनी फेरयां बी कांय वचो न्हय मेळो ना टायम सो आतां चयता गेल संडे बी वयतलें तेन्ना फेरयां तर कितें शूट करतलें ओके आनी सो आतां video ending kita. Okay. Till then, bye. Take care. Love you.